म्हजें नांव लेस्टर फेर्नांडीस, हांव गांवांत मोर्चेचो. आयज आमी जे तुमी पळयतात मांडार खुर्साचें फेस्त आयज सांता क्रुज मांडार ह्या खुर्साचें आयज फेस्त. जायतो हजारांनी लोक हांगासर येता. हें फेस्त म्हटल्यार सांजेवजान जो आयतार येता तेन्ना हें फेस्त जाता आनी न्हूच म्हणून गोंयचो आख्खे लोक पूण गोंया भायलोय लोक ह्या फेस्ताक ह्या खुर्साच्या भावार्थान येतात. ह्या खुर्साचें खाशेलेंपण म्हटल्यार हांगासर तुमी पळोवंक शकतात की कोपेला फुडल्यान एक तुळस आसा. सो आमी आतां म्हणटा धर्मा मदें जायते वातावरण बिगडलेलें आसा. सो हांगासर तुमकां एक युनिटी पळोवंक मेवता हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदें. हें खींच आमकां पळोवंक मेवचें ना. तशेंच जायते हिंदू भाव भयणां आमची येतात ह्या फेस्ताक आनी एक सांबावला आमी एक युनिटी सांबावल्या हिंदू आनी क्रिस्तांवां. सो मागता सांता क्रुजान सगल्यांचेर तुमचे बेस्ट जावंक घालचें, तुमच्या घोराब्याचेर तुमकां सदांच खुशाल दवरची. हॅपी फेस्ट. तशेंच हांगासर तुमी पळयतात वाती पेटलेले आसा, तशेंच दिवे भरतात आमी. जायतो हिंदू लोकूय येता आमचो दिवे भरपाक, आमचो क्रिस्तांव लोक वाटेर लागता. तशेंच हे मोर्जेन आमी एक सांबाळून दवरलें हिंदू क्रिस्तांवां मदें ती युनिटी. तशेंच मागता आख्ख्या गोंय भरून एक देख ही घेवन झगडीं झुजां आमी पयस करून ही गोंयकारांची आमच्या हिंदू भाव आनी क्रिस्तांवां मदें ती झगडी जे कोण हें करतात तेंचे एक देख ही घेवन एक बरो एकवट सांबाळचो आनी असोच गोंयचो फुडार बरो करचो. देव बरें करूं. पोरबी दिता सगल्या भावा भयणां, तशेंच आमचे हिंदू तशेंच कॅथलीक आमचे भाव भयण सगळे हांगार आपली मागणी इतिहासांवां घेवन येता आनी तेच भाशेन तांकां जायतें बरेंपण मेवता. आनी आमच्या मांडावयल्या खुर्साक ह्या लोकांनी जायती आपली पोरबी दिल्या आनी हांव आमच्या फादरीकूय दिनवासता आनी आमच्या कम्युनिटीकूय दिनवासता आनी सगल्यांक हांव कोणूय धर्माचे लोक येवन बेसावन येता आनी जायतीं वर्सां लोक येता आनी सांगूंक जायना तसले विस्मिता आमचे लागीं विस्मिता आमच्या मांडार घडटा. हांव सगल्यांक देव बरें जावंक म्हणटा.